Page number 4, A8. देवाचे वेदी सुर्या वेता, खुशालकाय संतोष म्हाका दितल्या. देवाशी विस्वास दवरून हांव वेता, देवाशी विस्वास दवरून हांव वेता. तुजो उजवाड म्हजेर घाल, तूं विस्वाशी म्हूण कळोन, तुज्या चिंतनाची दवर म्हाका वाट दाखय. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सव्वें आसूं. तुमचे सवे आसूं. भयणीनो आनी भावनो, ह्या दिसांनी आमी सायबीण मायची परब समरमतेल्या, तर तिची आठवण करून आमचें जिवीत कशे भाशेन आमी जियेल्या वय पातयोन तिचेर तिका आमी उलो मारलेलो आसा आनी ती आमकां राखता आनी सांबाळटा. तेच भाशेन भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर. पूण जितले फाटी आमी सारकी नासल्या तेन्ना आमी देवाक उलो मारलेलो आसा, पूण थोड्यो वस्तू आमच्यान त्यो आमचे सरशिल्ल्यो काडूंक जावंक ना. देवाचें बोगसणें मागया. आतां हांव पातकी सरपोदेदाद देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच आंकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पुदेदाद देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. भयणीन भावनो, सगलीं आमची इंतेसां मनांत धरून ह्या मिसान वांटो घेतना तुमची खाजगी मागणी इंतेसां मनांत दवरात आनी ह्या मिसाचें जें खेरीत इंतेसांव आसा तें मनांत धरून ह्या आतां मागणें आमी देवाक भेटोवया. सोरपुदेदार देवा, आमच्या मोगाळ बापा, सोर संपूर्ण देणी तुजे थावन उपजवतात. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी आमची भक्ती चडय, अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरीं देणीं पोसून वाडय. ती जतनायन राख आनी मोयपासान बाळगून दवर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव, तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चीत दिवन आयकुया. भाग्यवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, आत्मो सोगटाचो ताव घेता देवाचो पर्यान. मनशाचें गूट फकत मनशा भितर आसा तो आत्मो वळखता, तशेंच देवाचें गूट फकत देवाचो आत्मो वळखता. देवान आमकां दिल्यांत तीं देणीं जाणो जावंक आमी देवा ताव येता तो आत्मो घेतला, सर्वेस्पराचो आत्मो न्हय. देखून मनशांचे जाणवायेन शिकयलोल्या उतरांनी न्हय, पूण आत्म्यान आमकां शिकयलोल्या उतरांनी आमी ही शिकवण दिता. आमी आत्म्याचो थाव वस्तू आत्म्याच्याच उतरांनी वळखता. ज्या मनशांक आत्मो मेळूंक ना तो देवाच्या आत्म्या थाव येता तें मानून घेना. हें ताका एक पिशेपण आनी तो तें वळखूंक शकना, कित्याक आत्म्याच्याच वरवीं ताची परिक्षा करूंक जाता. पूण ज्या मनशांक आत्मो मेळ्ळा तांच्यान सगळ्या वस्तूंचो अर्थ पातकूंक जाता, पूण ताचो खाशा अर्थ कोणाच्यानूच पारकूंक जायना. म्हणटच सर्वेस्पराचें म्हूण कोणाच्यान वळखूंक जायत, कोणाच्यान ताका शिकोवन दिवंक जायत, आमकां जाल्यार क्रिस्ताचें म्हूण मेळ्ळां. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. म्हणुया, सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. सर्वेस्पोर कितलो कोणवाळो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सोट करून चोडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाळ. समेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो, सगल्या आपल्या रोचनांक कितलो माये मोगाचो. सबाब सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. तुवें रोचलाय तें सगलें तुका दिनवासूं सर्वेस्परा. तुजें भोग तुजें वंदन करूं, तुजे राजवटेची मोहिमा गाजोवं आनी तुजी पदवी परगट करूं. सबाब सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. अशें सगल्या मनशांक तुजी वळती कर्तुत्वां आनी तुजे राजवटेची लोकलोकीत मोहिमा कळीत जावं. तुजें राज म्हणल्यार सासणाचें राज, पिणकेचे पिणकेन तुजी राज पदवी तोखता. सबाब सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी, सगल्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. सोकला पडटल्यांक सर्वेस्पोर हात दिता, जुलुमान चेपलोल्यांक तो नीट उबी करता. सबाब सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. उद्गार. सर्वेस्परा, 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 जोय जोय. एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपजलो आनी देव आपले पोरजेक मेळूंक आयलो. सर्वेस्परा, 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 जोय जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू गालिल्यांतल्या काफारनाव नगरांत देंवून गेलो आनी सोनवारा दिसा लोकांक शिकवण दिवंक लागलो. तो अधिकारान अधिकारी आसलोले परी उलयतालो देखून ताचे शिकवणेन विशय ती भारी अजाप जाताली. मेळो देंवचार बसुल्लो एक मनीस देवस्थानांत आसलो आनी ताणें व्हडल्यान आरडून म्हणलें, नाजरेतकार जेजू, सांग मातशें आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा? आमचो बोस बी करूंक आयलायक तूं? तूं कोण तो हांव जाणो, देवाचो पवित्र केल्लो भक्त तूं. पूण जेजून ताका धमकावन म्हणलें, ओगो राव आनी ह्या मनशा भितरलो भायर सर. आनी देंवचार सोकल्या मदेकोत ताका धरणीर आपटून, पूण ताका मातूय दुखो नासतना ताचे भितरलो भायर सरून गेलो. सगळीं अजाप जाली आनी एकामेकाक म्हणूंक लागली, कसलें उतर हें? अधिकारान आनी पदवेन तो मेळ्या आत्म्याक आज्ञा करता आनी ते भायर सरून वेतात. आनी ताची खबर गांवां गांवांनी आख्ख्या प्रांतांत गाजली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. एकलो दोतोर जो मानसीक रोग म्हणजे सायकोलॉजिकल सायकॅट्रिस्ट असलो तो काम करतालो. तो लोक ताचेशी येता पळय तेन्ना तो तांकां म्हणनाय तूं जाणो जातालो कितें आहा पळय ते रोग आनी त्या त्या प्रमाणे वखद दितालो. एक दीस ही ताचेशी अशी एक अस्तुरी आयली, पूण तिका ताणें पळोवन तो क्रिस्तांव आसलेलो म्हूण ताका कळ्ळें की हिचे भितर मेळो आत्मो आसा. आनी ताका त्या वेळार अशी पदवी भितरल्यान आयली आनी इतली शक्ती ताचे मदें उपजोंक लागली की तो उठून त्या मेळ्या आत्म्याक ताणें म्हणलें, आत्ताच्या आतां तुका सांगता, जेजूच्या नांवान भायर सर आनी वच. आनी ती बायल तशीच फडफडून परतून शुद्धींत आयली आनी ते मेरेन सान ती बरी जाली. तो अशें म्हणटा की हांव नको, हें म्हजें देणें कशें न्हय, ही देवाची पदवी म्हजे सवें हांवें अणभवली. भयणीनो आनी भावनो, जेजू मदें ही शक्ती पवित्र आत्म्याची आसलेली आनी तो पवित्र आत्म्यान बरोवन शिकयतालो, उलयतालो आनी सगल्यो करण्यो करतालो. आयज आमी पळयता कशे भाशेन मेळो आत्मो आसलेलो एकलो मनीस देवस्थानांत आसलो आनी तो ताका आनी ताचे भितर आशिल्ल्यांक सगल्या जाणांक भायर काडटा. ताका कांयच जायना, पूण ते ताका तोडफोडटात आनी हे भाशेन भायर सरतात. आमचे मदें 3 भाग आसात. आमची कूड, आमचें मन आनी मन आनी भावना आसात आनी आमचो आत्मो आसा. आमचो आत्मो देवा बरोबर आसत तर आमकां कांय जावपाक ना, पूण आमी तर आपल्यापणांत रावत जाल्यार आमचोच आत्मो आमकां वायट मार्गार धाडटलो. आपल्यापणांत रावली म्हणटच तेन्ना कितें करता, देंवचारूय येता आनी तो आमचे मदें आनिकूय नाका जाल्लें करता. अशें जालें की ना मागीर तें सोयेर पडटा, तातूंतली मागीर आमकां भायर सरोंक जायना. ह्या कारणाक लागून आमी पुर्यान ह्या मेळ्ळ्या आत्म्यांक तर आमी म्हणत जेजूच्या नांवान हांव तुका सांगता भायर सर, तो सोदतलो आनी आमकां गोठाय मेवतली. हें सगळें करच्याक आमी जेजूच्या सोव्या आसा न्हय, सदांच आमी रातची आनी सकाळची ताका एकवटून जियेता न्हय, तर आतांय तेच भाशेन थोडो गुद प्रॅक्टीस करया आनी आमचें जिवीत सगळें जेजूच्या ताब्यांत करया. आतां अशें उंटयेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजून आमी बरोवन येता आनी सुस्कार भायर सोडटना आमचो आत्मो आनी जें मेळेपण आसा तें मेळे आत्मे आनी सगलें भितर आहा तितलें भायर काडया. जेजूचेर आमी प्रत्येक सुस्कारान भायर सोडटना ताचेर दवरया आनी तो आमकां तातूंतली सुटका दितलोच, दिवंकूच जाय. ह्या भावार्थान तर आमी ताका एकवटोन रावत जाल्यार खरेपणी तो आमकां सुटका दितलोच. तर हे भाशेन आमी ह्या संवसारांत कोरोना व्हायरस वाडत आसा तातूंतली आमकां सुटका दी म्हणून मागया. सोर पुदेदारा आनी काकलूत सरा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अपरमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टोतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबातना ती कोणवाळ्यान आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दगदगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फाव ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानाक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजी जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं, आमेन. Page number 30, C6. बागेंतल्या फुलां मोदें, रानांतल्या झाडां मोदें, कोणीतल्या दातां मोदें, ईश्वराक सोदलें देणें. जेजूच्या काळजा सवें भेटयता काळीज म्हजें. जेजूच्या काळजा सवें भेटयता काळीज म्हजें. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपुदेदात देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. जिव्या देवा, पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवूं आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय संपूर्णतायेन आमकां फावो जावं, ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा तांय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा, पवित्र बापा, सोर पोदेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व कालयन सर्व थांय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरोमता, जिव्या बावाडत्या बावडतान ताचें पुनर्जिवणपण परगोडटा, थीर बरवाशान ताच्या मोहिमेवत येण्या कोत्रेकता. देखून आतां देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित पवीत पवीत पवीत, दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान. ऊं सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नावीन येता ताका जय, ऊं सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो बापा, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ताचो गुड पोरगोटुया. सुम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी ही काशींतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसो, आमी तुजें मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती, तुजे पोती बागयोवन झुजे बागयोवन दवरून दवत आनी सर्व काळान तुका मानवल्यान ते सगळें भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोदेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून शिकयल्लें मागणें आमी आतां धीर घेवन भावार्थान म्हणया. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेक पुडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस खाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदूतांक म्हणलें आनी आतां आमकां सगल्यांक घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी आत्मीकपणी शेवंक हें मागणें आतां काळजान थावन म्हणया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना, देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजें सरशिल्लो कडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Page number 50, D7. देव जाता मनशाचें काम, लिपलोलो उण्या रुपान, ताणें व्हडलें मुखेल्या, पिवंक दिलें ताणेल्या. परमेश्वर कितलो बरो, ताचो मायमो शीम नासलोलो. परमेश्वर कितलो बरो, ताचो मायमो शीम नासलोलो. गे दोनया, म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. आमेन. मागुया. प्रितीच्या बापा, सर्गीच्या जेवणांत तुवें आमकां दादोशी केल्याय. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमचीं काळजां प्रिती मोगान थीर जावं आनी तुजीच सेवा मोगान करच्याक आमच्या भावा भयणीची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं, ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावीन. आमेन. सर्वेस्पूत तुमचें सगळें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोरपुदेदात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Page 219, T37.